सर्विस्पर तुमचे सवय आसूं लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जुआं बाप्तिस्ताक लागलो तर तुमची पातकी जिणी बदलल्या म्हूण दाखोवन दितल्यो करण्यो करा आमकां अब्राहम आमचो बाप आसा म्हूण तुमचे इतल्या म्हणूंक धैर्य घेनाकात हांव तुमकां सांगता ह्या फातरांत हांव अब्राहमाक संतत उत्पन्न करची सामर्थ्य देवाक आसा इतल्या भितरच रुखाच्या मुळाक कुराड दवरना जाल्यार देखून बरें फळ दिनातलो हरी एक रूख कातरतले आनी उज्यांत उडयतले तो लोकांच्या जाम्यान ताचे लागीं विचारलें तर आमी कितें करी जाय म्हूण तो म्हणटाय ताणें तांकां जाप दिली तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दोगले आसात तो कांय नासलेल्या एक दिवं आनी जेवूंक खावंक जाय पुरतें आसतलोय तशेंच करूं थोडे सुका घरी स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें मिस्त्री आमी कितें करी जाय म्हूण तो म्हणटाय ताणें तांकां सांगलें तुमकां निश्चय केल्ले प्रास चडीत वसूल करिनाकात थोड्या शिपायांनी येवन ताचे लागीं विचारलें आनी आमी कितें करी जाय म्हूण तो म्हणटाय ताणें तांकां जाप दिली कोण मनशाकी जुलूम करिनाकात कोणाचेरी फट फिर्याद मांडिनाकात तुमकां कितली दिसपरती पोड मेळटा ती घेवन दादोशी जाया जेजू क्रिस्ताचें शुभ वार्ता मान हें वखणी तुका क्रिस्ता बसया क्रिस्तांत मगाच्या भावां भयणीनो प्राजीत काळ रेतिऱ्यांचो काळ मस्त रेतिऱ्यो हांवें हिंगान गेल्ल्यो मस्त आसात आज शुक्रार कितें म्हज्या फिरकेचे पण दवरलो तातूंत येड्यान धांवन येयला थंय दुसऱ्या पात्र्या आसात म्हणून प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मगाच्या भावां भयणीनो जुआं बाप्तिस्तान दिल्ली रेतीर आमी आयकली बारीक खडाक्क थंय रेतीरेक आयलो लोक तो ताचे हरशीन खंय खंय आसलो न्ही ताचे हरशीन आयला लोक दिसा तुमकां अब्राहम तुमचो बाप आसा म्हणून सांगनाकात जिणी परिवर्तन करिना जाल्यार कांय प्रयोजन ना देवाक आपणा भुरगीं जाय जाल्यार पात्राची करतलो तर आज आमकां हर एकल्याकय देव आपयता भाग्यवंत जावंक बरी जावंक आशिर्वादीत जावंक आमी रेतिऱ्यांक वेता रेतिऱ्यांत एक उद्देश नितळ जावंक कितें जावंक नितळ जावंक रेतिरेक वचून नितळ जायनासतना पाटी आयला कितें प्रयोजन आमी न्हांवंक गेल्लो चिखल काडनासतना पाटी आयला कितें प्रयोजन पूण जाल्यारय चिखल घेवन गेल्ली चिखल काडून उंच पाटी येवची आसात चिखला समेत पाटी येवची आसात आज आमी पळया रेतीर आमकां नितळ करता आमचे थंय आसचो मस्त घुसपट गोंदळ विराराय सगळी आमचे दावणो काडटा समाधान दिता मतीक नितळ जाता आमी काळजान मतीन जिवितान देवाच्या उतरावरी नितळ जाता देवाच्या उतरान जेजू तुजी उतरां म्हजी जिणी नितळ करता प्रेज द लॉर्ड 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 पळया आज आमी उतरां रेतीर आयकत आसतना रेतीर आमकां गूण करता कितें करता गूण करता कोण गूण करता जेजू कित्या मारिफात ताच्या उतरां मारिफात कशें त्या दिसा सांत पेद्रो ताचे उतार देवाचे उतार परगडतना थंयसर आशिल्ले पवित्र आत्म्यान भरले संपूर्ण गूण जाले ते जेजू उतार परगड करतना थंयसर पळया कितें सकट जालें पळया खंयच्या तरे पिडेस्त बरा गूण जाले पळया
रेतीरेखा इल्ले गूण जातात खरेंच आमी बायल्यान गूण जाल्ले बरें दिसना जावं पुरो थोडे फाटी पूण आत्मीय तरां गूण जाता मानसीक तरां गूण जाता काळजाचे गाय गूण जातात आनी हें बरेंपण जाताच एक न्ही एक तरान आमचें तें बरेंपण जाताच प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. कितलेय फावटी रेतीर वचून फाटी आयिल्ले मनशां ह्या रेतीर कितें ताणें सांगचें आसा फादर आज म्हाका समाधान जालें ह्या दुसरे दिसा फोन करचें आसा आज म्हाका न्हीद पडली या आनी कोणी सांगचें आसा पळय म्हाका आज नवें धैर्य भरलें म्हाका धैर्य तिरलें परिक्षेची भुरग्यांक सांगचें आसा म्हाका धैर्य भरलां म्हाका आतां परिक्षा बरें येत प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. मोगाच्या भावां भयणीनो देखून आमी येवचें आनी फाटीं वयचें न्ही येता आसतना रेतीर आमकां नितळ करता आमकां गूण करता परतून रेतीर येता आमी शिकोवन आयकता स्वामी आमकां शिकयता समा पळयल्यार आज स्वामीच आमकां नितळ करता स्वामीच आमकां गूण करता स्वामीच आमकां शिकयता आमच्या जिविताक खंयचें उतार जायचें तें शिकयता जिवीत आमचें बदलावण करूंक जिविताक नवी दिशा धरूंक तो आमकां शिकयता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मोगाच्या भावां भयणीनो आमची मोत न्ही जावं सुमया ती दवरूंक इल्ले कश्ट कित्याक म्हण सांगल्यार भारतीय तत्वज्ञानान ती सांगचें आसा सूर पियेल्ल्या मांकडाक इच्छ साबल्यार काळें जाता गे म्हणून सूर पियेल्ल्या मांकडाक इच्छ साबल्यार काळें करता सूर पियेलो मांकड पळयला तुमी सूर पियेलो मांकड तूं कितें कितें करता बरा ताच्या वयता ताका इच्छ साबला आतां कितें बरा करीत तशीच आमची मोत हेणें गाय हाडून आयल्या आमी तेणें गाय बांदून आयल्या दोनी हेणें सवयोय आसात हेणें वटण्योय आसात आनी मांकडा बरी आमी जर पडटा चेड पडटा देखून आमचें मतूच सारकी रावना आज देवाचें उतर आयकोंक आसा देवाचें उतर चीत दिवन आयकोंक आसा आमचें मत देखून आज सोमयाक आमी समर्पिया पळया आमकां चिन्नां मस्त आसात चिन्नां मस्त आसात आमकां वगीत बसोंक आसा मन आसना न्ही गे इस्काला भुरग्यांक इस्कालाचो मन आसता भुरग्यांक इस्कालाचो मन आसता ना भुरग्यांनी इस्कालाच्या आदी मागचें आज टिचरी ताप येवन दी आमकां आज पाठना जाल्यार पुरो म्हणून भुरग्यांचें मागणें तशें न्ही भुरग्यां मागणें तशें आमकां न्हीद जावन आमची कूड सोडना कूड आमकां सोडना आमकां खंय खंय व्हरून व्हरता आमचें मत ही सोडना आमकां थोड्यांक चिन्ना आनी भिरांतीची चिन्ना भिरांतीची चिन्ना वाहन चलयतना की पुलीस रावयतीत की म्हणून आतां सगळ्यांनी पुलीस रावयता वाहनां कितलो वेळ काडटात की पावता की ना की तेंच बे थोड्या पुलिसां पळयतना ते बे आनी थोड्या पाद्र्यां पळयतना बे आमच्या भुरग्यांक आतांच्या पाद्र्यांक पळयतना बेंतना आमी तांकां भियोवचें तयली स्थिती पळया भिरांत एका तराची रिगोन आसता विशेश तराची भिरांत आज आमी रेतीरेखायल्ल्या वेळार आमकां जायची भिरांत देवाची ती देव भिरांत म्हळ्यार ती देवाच्या मोगाची म्हज्या देवाक हांवें दुखोवंक नजो ताणें म्हजो मस्त मोग केला तें हांवें नियाळणें आसची भिरांत ती हांवें नियाळना भिरांतीची म्हळ्यार भियेवची न्ही तरतरची न्ही खाव जेवची न्ही देखून आज आमी सोम्या सरशी आयल्या सोम्याच्या पांया तळा आयल्या आमकां आज मोतींत सिरियलां वाडले बरी वाळटा आमी सादारण पळोवची सिरियलां आसूंक पुरो पुट्टा गौरिया मदुवेगे आनी घालंगे कितें जाल्यार हांव ह्या दिसांनी घराची भेट करूंक गेल्लो बायल्यान हें स्वर्ण वराचें की पुराण मस्त बाब वाटलो आयकांत ना म्हाका बागला धाडायलें घोव आनी बायल दोगांय बसून सिरियल पळोवच्या पडल्यांत सांजेर 5 वरार हां कळली परिस्थिती पळया तितलें ताच्या भितर इगोवन वेता हांव देखून खंयची कारंगी आज आमकां चुकलां देखून आमी आज सोम्या सरशी आयल्या देखून आज सोम्या सरशी आयल्या आसता
सोमी आमकां आपयता आज पळया ही घडीभर उबे रावन देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवण ये म्हणून गावया गे देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवण ये नितळ कर निर्मळ कर पवित्र कर कृपेन भर इतले मात्र आमी गावया सुरू करया गे देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. सगळी दोळ्यात आपण देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. नितळ कर निर्मळ कर पवित्र कर कृपेन भर देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. पळया मोगाच्या भावां भयणीनो कितें कर म्हण आमी मागलें नितळ कर नितळ कर. पळया लेवी शास्त्रांत अवस्वर 11 40 आनी 4 वळ आमकां सांगता तुमी तुमी पवित्र जाया कित्याक कित्याक तुजो देव जो हांव पवित्र प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. पळया आमी थोड्यांक पवित्र म्हळ्यार सांत म्हणटा सांत पवित्र म्हणटा आमी. पयिल्लें कोण पवित्र देव पवित्र देव पवित्र देवाक लागीं आसचे सगळीं पवित्र आमी पवित्र गे आमकां पवित्र जावंक आपयलां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आमकां पवित्र जावंक आपयलां देखून आज आमी हे उडास दवरीच आमकां देवान पवित्र जावंक ताची सरशी आपयलां प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. पळया जोशुआचो ग्रंथ अवस्वर 3 5वी वळ आमकां सांगता जोशुआची अवस्वर 3 5वी वळ. आनी फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें तुमकांच तुमी पवित्र करा कित्याक फाल्यां सर्वेस्पर तुमचे मदें आजापां करतलो. तुमकांच तुमी पवित्र करा कित्याक तुमी आजापां देखतेल्यात. पवित्र आसतना देवाच्या अजापान अनुभव करयेत आमी पवित्र जाया देवाच्या अजापान अनुभव करूंक तयार रावा. देवाच्या अजापान अनुभव तयार जाल्यार पवित्र जाया. प्रेज द लॉर्ड प्रेज प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आमी सकट सारें बिरें पुरो अन्न आयल्यार जायना पवित्र आमी जायचंय. इजाया प्रवादी देवाचें दर्शन लाभलें. इजाया प्रवादी देवा वर्सो 3री वळ थंयसर आसा सगळे दूत देवाचे आनी त्या दर्शनांत सर्गीचें दर्शन ताका लाभलें. ते सगळे थंयसर तें दर्शन देखतना ते आंज बडवे कितें गायताले पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर देव पवित्र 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 दळबारां सर्वेस्पर देव हे आमी खंयसर गायता मिसावळ्या गायता. तेंचें दर्शन मिसावळ्यार आमकां हांगासर मेळटा. पवित्र पवित्र होली होली होली. पळया कितलें पवित्र तें इजायान अनुभव केलें गी. येदो व्हडलो प्रवादी तो म्हणा लागलो सायबा म्हजे वोंट पातकी आसात. एक न्ही एक तरान आमी सुकता न्ही गे म्हजे वोंट पातकी आसात म्हणालो तो. देवान ताच्या दूता धाडल्यान ताचें वोंट नितळ केलें. आज आमी सोम्या म्हाका नितळ कर म्हणटाना आमकां तोय ताच्या दुताक धाडन दुताक कित्याक ताच्या पुताक धाडन नितळ करता. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. ताच्या पुताक धाडन नितळ करता कित्याक ताच्या पुताक ताणें धाडलो. देवान संवसार इतलोय मोग केलो की जो अवस्वर 3:16
कितें देवान ताच्या एकल्याच पुताक एकल्याच एका पुताक दिलो ताचे मोरान जिवन संभ्रमचो काळ हो पवित्र काळ प्राजीत काळ ह्या पवित्र काळांत आसा हांव पवित्र जावंक आयल्या आनी आज पवित्र जाताना ताच्या जापा आमी देखतेले हांव प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र आवस्वर 2 20 आनी 1 वळ कितें म्हणटा पळया तिमोथी बरयलें दुसरें आवस्वर 2 20 आनी 1 वळ कितें सांगता तरी पूण देवान घाल्ली बुन्याद कोणाच्यान हालोवंक जायना अशें बरोवन आसा आपली कूड सर्वेस्पर ओळखता आनी परत्यान सर्वेस्पराचें नांव उसारतलो आनी ती तावन पयस रावो पळया आमकां घट्ट बुन्याद घाल्या खंयच्या साक्रामेंतांत हां खंयच्यांत पवित्र स्नानांत आमी देवाची भुरगीं जाल्या हांव ती कोणाचें हालोवंक जायना ती बुन्याद ती तीर ताका मोर आसा पवित्र स्नान परतून घेवंक जाता हां एकच पाटी आमी घेवचो देखून खंय ऑर्थोडॉक्सान पवित्र स्नान घे नाल्यार वत्यात सिरियान रितीन पवित्र स्नान घे खंयी पवित्र स्नान घे पवित्र स्नान तो एकच पाटी देवान आमचेर मोर मारली तूं देवाचें भुरगें जालें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise ती the मोर Lord. कोणाचें हालोवंक जायना पण थंयसर तो म्हणटा आमी उण्या मोलाचें तरी नितळ करून धनयाक उपयोग करचें एक आयदान तो आमकां करता आमचें मोल उणें आसूं पुरो पूण तें नितळ तो करता आनी देवाक उपकारा पडचें आयदान तो आमकां करता देखून आमी अनवर्दी म्हणटा इजाया प्रवादी बरें सारकें तें पूण सांगात आस देव आमकां वर्दी करता देव आमकां फावो करता देव आमकां ताका फावो तसलें आयदान करता देखून आमी कोणेंय हांव प्रेज जेन्ना म्हणोंक जायना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गान जेजू अर्गांचे होगलाप जेजू होगलापचे महिमान जेजू महिमाचे हालेलुया हालेलुया आज देखून आमकां पवित्रपणाक आपयलां हें आमी आपोवणें आज आमी न्ही जावं उडासाक उडास हाडटा पवित्रपणाक आपयल्लें सांत पेद्रूचें पयलें पत्र पयलो आवस्वर 16वी वळ कितें आमकां सांगता पयलो आवस्वर 16वी वळ हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जायजे हांव भाग्यवंत देखून तुमी तुमी भाग्यवंत जायजे. भाग्यवंत जाय 300 उतरां 8 भाग्यां जेजू आमकां सांगता न्ही गे जाया तुमी भाग्यवंत जसो तुम संपूर्ण जसो तुमचो सगळींचो बाप संपूर्ण. सर संपूर्ण आता पवित्र आता संपूर्ण आता पवित्र आसची खंडीत संपूर्ण आहे पांगुरतात संपूर्ण आहे तांकां आसताच प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हर एक आपल्या रितीन पवित्र जावं दी म्हणून आमकां पवित्र सभा सांगता आमकां सगळ्यांक त्या पवित्रपणाचे साक्षी जावंक आपयलां कोणा सकयल पवित्र जावंक आपयलां सगळ्यांक हां सगळ्यांक आपयलां गे हां देखून एक पाटी ही क्लासीन टिचरीन विचारलें भुरग्यांनो आमकां पवित्र जावंक आपयलां येतात की तुमी कोणा सकयल येवंक मन आसा सगळीं उबे रावलीं एकलें सोडून ताका कित्याक पुता तूं येनाय ना म्हाका आज मम्मीन घरात तियेजें म्हण आपयलां आमी थोडी पाटी आमच्याच सवयांक पाटी येता आमच्याच एका स्थळा परतो पाटी येता पवित्र जावचें आपणें आसल्यार ते घेनासतना पाटी येवचें आसता फुडें आसतोरया देवान आमकां पवित्र जावंक आपयलां ताच्यो साक्षी जावंक आपयलां तें भोव वर्तें आज आमी पळयल्यार पयस आपयलें इल्लें आमी सडीत नियाळ करून प्रेदान करया आतांच्या पाप साहेबान ताजें पत्र गावदाते एक्झुल्ताते संतोश आनी उल्हास पावा म्हणलें विशयपद पाटयल्लें तातूंत बुआ पुरबाय इशारे पाप साहेब आमकां दिता पवित्र जावंक
आनी न्हीद जावन आमकां पवित्र जावंक आपयला म्हणटाना थोड्यांक बारी एक तर जाता तें आमकां जाता कित्याक पुरा आमची मोतूच तिका डल्ल जाता आयकतानंत तिका आळशी जाता आमी एका तरार तें तितलें एट्रॅक्टीव कॅप्शन न्हय पूण पावसाय तें आमकां सांगता गावदा तें येत एकजूता तें म्हळ्यार कितें संतोश पावा आनी उल्हास पावा संतोष पावा उल्हास करा संदेश आयला हां सर्गांत हांव संदेश आयला देव तुजो मोग करता तो आनी तुका पवित्र जावंक आपयला हें वर्तें आपोवणी ताणें आज आमकां दिलां देखून आमी संतोष पावा जाय संतोष आनी उल्हास पावा देखून माती आवसोर 5:12 वळ संतोष आनी उल्हास पावा वर्तें बाग सर्गी तुमकां मेळटलें तुमकां अणितेन खंडण करून कश्ट दितात दंडशी आनी कितें केल्यार भिये नाकात सोसा आनी तुमकां वर्तें दायज सर्गी मेळटलें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड बायबल सुरविल्या पानांत भाग्यवंतपणां आपण आसले आमी पळयता पळय अब्राम म्हजे हुजीर चल म्हूण ताका आपयलें तो देवा हुजीर चल्लो की ना हां ही वॉक्ड वीथ गॉड म्हणटा आमी ही वॉक्ड वीथ गॉड देवा सांगता चल्लो तो कथावीन ताका राव म्हूण सांगलें नाका उत्पत्ती ग्रंथांत आवस्वर 17 पयली वळ पळया जेनेसीस चॅप्टर 17 वर्स 1 पळया अब्राहमाक 99 वर्सांचे प्रायर सर्वेस्पर दिश्टी पडलो आनी ताका सांगे लागलो हांव सर पदवेदार देव म्हजे हुजीर सल आनी निश्कळंक राव हां ताका 99 वर्सांचे प्रायर आयले म्हजे हुजीर सल आनी निश्कळंक राव आमकां तिगे ल्हान प्रायर आयल्या कितलें बरें जालें न्ही गे कितलें पूर्ण मेळटालें की अब्राहम इतलें आमी वानता 99 वानची आज बारी अप्रूप आनीची वानतात कोणा ಗೊತ್ತು थोडी अहंकार उलयताना ही काय 140 ಕಟ್ಟ ಕೊಂಡು ನಮ್ಮ ಚಿಂತೆ ತೋರೆ ಮಾತಾಡಿ ಉಲೈತಾನ ಅಬ್ಬ ಕೋಲು ಅಹಂಕಾರ पळया पूण पळया म्हजे सांगाता चल आनी निश्कळंक राव आज तेंचा पोणे आमकां हर एकल्याक आमकां दिला म्हजे सांगाता चल आयज जाल्यार कितें जाय जाय निश्कळंक राव निश्कळंक राव एफेसकारां पयलें पत्र पयलो आवस्पार 4थी वळ आमकां कितें सांगता पळया ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी खतावीन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विंचल्यात हां हें आपण आयचें कालचें न्हय अब्राहम 99 वर्सां जावन बरो आमकां खंय विंचल्या ताणें संवसाराचे स्थापने आदींच जेरेमिया प्रवादी खंय विंचला म्हळें ताणें आवयच्या गर्भांत जल्माच्या आवय जल्मा आदींच आवयच्या गर्भांत पूण आमकां संवसार स्थापना आदींच क्रिस्ता थंय आमकां ताणें विंचल्यांत थंय आपयल्यांत आमकां देखून ह्या पोणे आमकां पुरातन भाग्यवंतपणाक आमकां ताणें आपयलां आसता भाग्यवंतपणा उमेद दितात ते थोड्यो संगती आमी पळया एब्राहिमा पयलें पत्र आवस्वर 12 पयली वळ आमकां कितें म्हणटा एब्राहिमा पयलें आवस्वर 12 पयली वळ कितें आमकां सांगता पळया तर आमचे सुविशेंत कितें म्हणचें एक कुपाण वेडो घाल्ले बरी भावार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता आमचे वयले पथकांचे वजन आमी काण्ण उडोवया आमकां रेवड घाल्ल्या पथकांत सुटोवन आमी धांवोंक धरलेली वाट तिरासनेन धवया पळया आमी एक सुरी आसा गे बिलकूल एक सुरी नात आमकां वेडो घाला भाग्यवंतांनी पवित्रांना भाग्यवंतां मेळीत आमी मेळ्ळ्या भक्तांचो एकठार आमी जाल्या आमच्या भोंवतणी भाग्यवंतां आसात तांणी आमकां वेडो घाला आसता आमी पातकाचें हे रेवड घाल्लें खण्ण उडया आनी सोम्या मुखार उबी रावया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड दुसरी वळ कितें म्हणटा ती पयली वळ दुसरी वळ आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसोवया हां आमचे दोळे जेजूचेर सदांच जेजूचेर कंसोवया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देखून हांगा पयतपणां आपयलां भोंवतणी आमच्या सांत भक्त आसात
आणि आमचे दोळे कोणाचे दवरूंक जेजूचेर दवर देखून आमी कोणें भियेचें म्हणून ना, म्हज्यान जाता की म्हण सांगाचें म्हणून ना, खावचें म्हणून ना, सगळी मांडावळ देवान केल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 तेंच एब्राहिम बैल्या आवस्वर इक्रांत आमकां निरंतर सांत कितले दिल्यात पळया. अब्राहम, सारा, मोइशे, गिदियोन आनी हेरां विशीं थंय उलयता तो. कितले जाण आसात. ताचे वयर आमच्योच इतल्यो थोड्यांचे आवय बापूय कितले भाग्यवंत जाले. आमचे आज्यो आजी कितले भाग्यवंत आसले न्ही. आनी यार मोगाची त्या लिस्टीन अशी येत गे, अशी येत गे, आं अशी येत गे, खंडीत जाण आसाचे अशी येतच. देखून कोण परगट केल्ले सांतात, सांत मादर तेरेसा जुवांबा दुसरो मात न्ही. आमचे जर आजी आज्यो जावं पुरो, आमचे आवय बापूय जावं की पुरो मरण पावल्यान. इतली बरी जिणी जियेल्ली आनी थोडी जीव आसात अजून कितली भाग्यवंत जिणी तांची पळया. हे आमी उडासा काडीच आपल्या सुखी आनी पडण्या मदें ती फुडें समकाली आनी सोम्या मानवाली ती जाली. सुखी कोण करना करतात, पूण तांतूं उठलीं. खुर्सा वाटेन आमी कितली पडणी उडास हाडटा हांव 3 पूण न्हीज जावन आमची पडणी 3च गे, 3च गे. जेजू 3च फावटी पडलो गे, मस्त फावटी पडलो आसतलो. पूण आमी थंयसर जेजू कसो उठलो आमी तशें उठोवंक आसा. उठोवन आमचे पयलीं मन आसूंक आसा. देखून आपल्या सुखी आनी पातक्या मदें, सुखी आनी पडण्या मदें ती फुडें समकाली आनी सोम्याक मान वारलीं जालीं. पळया तिमोथी पयलें दुसरें पत्र, तिमोथी पयलें दुसरें पत्र पयली आवस्वर 5वी वळ कितें म्हणटा पळया. तुजो यथार्थ भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. होस्सो भावार्थ जसो तुजे आदी लोईस सातावन आनी तुजे आवय युनीस सातावन परजळतलो आनी ताचे थंय परजळता म्हूण म्हाका खात्री आसा. ह्या पासून हांवें तुजे वयर हात दवरिल्ल्या वेळार देवान म्हाका तुका दिल्ल्या देण्यांचें केंड जळ अशें कर म्हणून हांव तुका उलो दितां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. पळया भावार्थ काल तिमोथीचो न्ही, ताच्या आवयचो आनी कोणाचो पुरो सांबाळ उडासा करता पळया. आनी तेंय सांगाता तुज्या माथ्यार हात दवरल्या वेळार तुजें देवलो पवित्र आत्मे उडास तर कितलें आमकां दिलां पळया. पवित्र जावंक मालगड्यांचो भावार्थ, पवित्र जिणी सांगता भक्त सांगाता बेडो घालना आसात. जेजूस आमच्या मुखार आसा आनी तशेंच पवित्र आत्मा आमचेर आसा. आमकां उणें कितें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आमी सदांच देवाच्या हाजिरेंत आसचे सांत, देवाच्या हाजिरेंत आसचे सांत. आमी आमकां सदांच आसता एक मात्र निगंट 100% सर्टन म्हळ्यार देव आमचे सांगाता. देवाची हाजिरी पळया. आमचे संगी आमच्या मालगड्यांचो सांता भक्तांचो मोगाचो आनी एकताराचो बांद आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. उगडापण ग्रंथ काडल्यार आमी हांगा सो 9 आनी 10 वळ आमकां पळया. निमाण ग्रंथ बायबलांतलो हांगा सो 9 आनी 10 वळ आमकां कितें सांगता पळया. शेळयेन 5वी मोर फोडलेल्या वेळार देवाचो संदेश परगडचे खातीर आनी ताच्या सताक विश्वासी रावुल्ले खातीर जिवेशी मारलेल्यांचे आत्मे वेदी पोंदा हांवें देखले. वेदीच्या पोंदा बऱ्यान देखले. जिवेशी मारलेले शेळये खातीर तांचे आत्मे ताणें देखले वेदीच्या पोंदा बऱ्यान. पळया सगळ्यान आसात म्हण जालें. पोंदाय आसात, पोंदाय आसात. कोण गेगली मातारी म्हणटाली म्हाका म्हज्या बेड्डा पोंदा सैतान आसा पळय हेपटेवन सुटया म्हणून. हांगा घालें सांगलां पोंदा कोण आसा. आं जिवेशी मारलेल्यांचे आत्मे, पवित्र आत्मे, मार्तिरांचे आत्मे आमकां वायटा कडेन झुजोवंक सांगात दिवंक आयल्यात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. वायटा लागीं झुजोवंक आमकां धैर्य दिवंक आमकां सांगात दिवंक
सांता भक्तांचे आत्मे मार्तिरांचे आत्मे सांगात दिवंक आयल्यात. प्रेज द लॉर्ड. पळया देवाची इश्टांनी वेडो घाल्ली, फुडें व्हेल्ली आनी वाट व्हेल्ली आसून हांव एकसुरांचे दीस वचोंक न्ही, एकसुरांचे दीस हांवें व्हरूंक जायना, हांवें व्हरूंक जाय म्हूण ना. हांवें सांगात आसा सांगात आसा हांवें वेचें. म्हाका राखोंक, म्हाका सांबाळूंक आनी म्हाका फुडें व्हरूंक देवाचे सगळे सांत आसात. कितें तोंबा आसा न्ही, कितले थंयसर देवाचे भक्त आमकां, कितले हजारांनी देवाचे भक्त आमकां राखतात. बळया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 भाग्यवंतान सांत म्हणून पासारची प्रक्रिया एकल्याचे वर्ते गूण मार्तीरपणांत एकल्या जिवितांतलो सॅक्रिफीस आनी थोड्या संदर्भांनी मरा पर्यंत पेल्या खातीर निरंतर भेटयिल्लें जिवीत थंयसर वळखात हांव. ताचे गूण, थंय निरंतर जिवीत, ताजें मार्तीरपण मेल्लें जावं बरो आनी कितें ह्या दखी बरी क्रिस्ताचो पाटलाव दाखयता आनी भावार्थ्यांनी वगळी दिवचें तसलें थंयसर आसा. आतां सांत भक्त जाल्यात, तांकां परगट केल्यात म्हणून सांगल्यार हे सगळे नातू आसा. ते बरोबर पळयलां ती साक्ष तांणी दिल्या. देखून आतां पळया माधव तेरेजा सांतीन करचे जाल्यार ताणें कितें बरें प्रक्रिया पळयली. पळया आखेरी थंयसर साक्षी जायच्यो पडल्यो, ती बरें पडलां बुरलें आनी एरी एक तें सगळें कशें तिणें जिवीत पाळलें. पळया देखून आमी सांतीपणां आपयल्लीं, आमकां कांय कश्ट न्हय, आमकां कांय कश्ट नात, आमकां कांय सुलाभस. एक चॅलेंज आसा, पंथावण आसा. पंथावण आमी स्विकार करी जाय. आमी आतां गादे आसा देर लेका पळय जायना, पळय लेका देरुनी म्हणून आमचें जिवीत ड्रिफ्टींग एलोंग काल वाळ्यांत वाळचें तशें जिवीत येयल्यार जायना. धाडूंक आसा आमकां. देव आसा, आदार आसा, जेजू आसा सांगाता, सांत भक्त आसात, मालगडे एका सांता मध्ये साक्ष आसा आनी आमची मालगडी आसात सगळीं आनी सांत भक्त आमींत आसा पयस ताणें घेतलीं सगळीं. देखून आमकां आमी एक सुरी न्हय, आमकां साध्य आसा, पॉसिबल. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 अर्गां जेसू. अर्गां जेसू. होगळाप जेसू. होगळाप जेसू. हालेलुया. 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 पळया बोगलेच्या दारार आसचे सांत पळया पासारलेले मात्र सांत न्हय. आमच्या देगेन आसचे सांत पासारलेले सांत मात न्हय. पवित्र आत्मो सगळ्यांचेर दाराळ कितें गेला मापान वतला. हां वतला, पावस वतलो पळयला आमी. तशेंच पवित्र आत्मो सगळ्यांचे दाराळ वतला. देखून कोणी एक सुरी जायनात, एक सुरी आसली सांती जायनात. म्हळ्यार आमी एक सुरी सांत जाय जाल्यार एक सुरी वचून रावचें म्हणून ना. आमी सांत आसची एक सुरी न्हय, आमी एका समुदायाचे सांदे. कित्याक म्हळ्यार सगळीं आमच्या बोंतवणी आसात. बदलाक मनशा समुदायांत मनशा मदल्या संबंदांत आसा त्यो कठीण बांदावळी गुमानून घेवन देव आमकां ताचे अशी व्हरता. तशें म्हळ्यार सांत भक्त जायचे जाल्यार ह्या पवित्र जिणी जियेचे जाल्यार आमी एका तोरयेचेर बसोवन आसचें न्हय. कोण एकलो सांत पेसारतालो सांत जावं तोरयेचेर वचून बसोवं, तो ताका सांत करूं ना. ताणें ताचे संबंद पळयले, भाव भयणी पळयले, कुटुंबाक पळयले ना, तो वयर बसून देवाक मात पळयता बसला. ताका सांत करनात, ताका सांत करनात. संबंदांनी आसले कडेन आमी जियेता थंयसर देव आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देवाच्या सोसणीक देवाच्या परजेच्या सोसणीकायेंत थंय आसा तें पवित्रपण. आमी केदार सोसणीक जाता थंय पवित्रपण आसा. सांत म्हणून सांगलें एकूच फावटी आल्तारीर व्हरून दवरचें म्हूण न्हय. आमी केदार सोसणीक जावन आसा आमच्या देवाच्या परजेंत सांगात आसून कुटुंबांत आसून थंय आमी सोसणीक आसा, थंय आमी सांत जाता. पळय 8 बागीन बऱ्या तरान थंयसर दिलां. देखून जल्म जातना भुरग्यांक व्हडा मोगान वाडयतात ती सांत भक्त. व्हडा मोगान भुरग्यांक वाडयतात, देवाच्या मोगान भुरग्यांक वाडयतात. पूण दादले आनी स्त्रिया ताचे कुटुंबां पोसचे खातीर कठीण वावर करतात,
कोलो त्याग कुटुंबान पोसचे खातीर ती भाग्यवंत की हां ती भाग्यवंत आमी इतलो वावर करता कुटुंबान कितलो त्याग करता कुटुंबाच्या भुरग्यां खातीर भाग्यवंत जाता आमी देखून आमी भाग्यवंत जावंक बाब साहेब म्हणटा पाद्री माद्री जावंक आनी सिस्टरांक ती सूख म्हणटा तशें सांगचें सगळ्यां भाग्यवंत जावं आपयलां प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. पीड येसता इतले कसो पिडाक सोसून आसात ती भाग्यवंत गे वय ती भाग्यवंत म्हणटा पावसापे विशया पत्र पळया केन्नाच हांसो साणीनात ती थोडी धार्मीक आसात सगळो वेळ तोंडा हांसोत तांच्या ती भाग्यवंत आसात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आनी त्या सर्वांच्या तिरासाण्यांत झुजारी पोई सभा भाग्यवंतपणाक म्हाका दिश्टी पडटा आमची पोई सभा एक झुजारी झुजचें वायटा कडेन देवसा संवसार आमकां नडटा वायट ओडण्यो नडटात आदरी माध्यमां नडटात देव आतां पयस व्हरतात सगळ्या निरंतर आमी झुजता झुजारी पोई सभा झुजारी पोई सभा आनी झुजारी पोई सांद्या आमी निरंतर भाग्यवंत जावंक आस येता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. अर्गांचेचो अर्गांचे सो. पळया बगलेच्या दाराच्या शेजाऱ्यांतय भाग्यवंतपण पळोवंक मेळटा की आमची शेजारी आसात ती भाग्यवंत की लुसिफराचे दूत भाग्यवंत. हां कोणा भाग्यवंत जावंक जाय शेजाऱ्यां ती भाग्यवंतपण पळय जाय तांचे थंय लुसिफरा पळयल्या जायना तांचे सैताना पळयल्या जायना तांचे थंय भाग्यवंत पळोवंक आसा तांकांय देवान भाग्यवंत साक्षी जावन आमच्या शेजारा दवरल्यांत तांचे वरी म्हाका आयली सडी स्वस्तिकाय पारकेचे पडटा कोण ना पूण देवान तांकां दवरलां म्हाका भाग्यवंत करूंक प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. सान बर्नार्ड सांगता तांच्या रिलिजियस मेळांत तांचे रिलिजन सक्कड बरें आसा जाल्यार सक्कड बरीं आसा जाल्यार भाग्यवंत जावं साथ जाता म्हणून न्ही एकल्याकपणी तंट्या मारी आंडोरचे तांचे रिलिजियस मेळान त्या तांची सोसणी काय बरा पार्कोंक प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देखून आमी थंयसर आमची सोसणी काय बगली येदाराची शेजारां जी आमचे संगी जी येतात तांचे थंय देवाची हाजिरी पळोवंक आमकां आसा आमचे सांगात आसात तांची देवाची हाजिरी आमी एकल्या थंय हो सैतानाचो पूत हो देवजाराचे पिले ही सैतान मातारी अशें न्ही हरी एकल्या थंय कोण जी येता देवची येता. देव जी येता बाप्तिस्मा वरवीं ती कोणाची भुरगीं जाल्यांत बापाचे भुरगे जाल्या. कोणाची भाव भयणी जाल्यांत जेजूचे भाऊ बहिणी जाल्या. कोणाची तेंपलां जाल्यांत देव पवित्र तेंपलां तेंपलां जाल्यांत जाल्या. देखून सांजची ती तांचे थंय जी येता देवाची हाजिरी आसा देखून आमकां आमच्या घरांत आसता आमी इतले जाण आसा मागीर बेन दिसता सगळीं देवाक सांबाळून व्हरची मनशां हांगासर आसात आमकां बेग कशें भिरांत कशें कांयच आमी भियेजाय म्हणून ना निरास आनी दूख कित्या मनशा काळजान देव आसता सदां निरास आनी दूख कित्याक मनशा काळजान देव आसता सदां सांगाता देव आसता सदां सांगाता. सांगाता आमच्या सांगात आसता आसा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून जावं पुरो ती भाग्यवंत जावनात भाग्यवंत मध्यम वर्ग म्हणटा त्या स्थितींत ती आज आसात आनी ती भाग्यवंत जावचे आसात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. चड करून भावार्थी आनी सेवेच्या जिविता वरवीं क्रिस्ताक परगो आनी जिविता सागजां परगडचे आनी क्रिस्ता प्रवादी मिसांत वांटो घेवचे पळय आमचे मस्त जाणां मिशनरी वावराक गेल्यान हांव आदले फावटी अरुणाचल प्रदेश गेल्लो ह्या पेपर वाचले जावन बरो ते मुख्यमंत्री ताचे खंयचो तो मोर 25 वर्सां कोणा जाली थंय पोंडा लागीं मागणें आसले थंयसर प्रेम म्हणून सगळ्या अरुणाचल प्रदेशांत देवाची सुवात हाडली ताणें एकलो लायक बंबय तावन थंय वचोन ताणें सुवार्थ परग केली धैर्यान हळड्यान वचोन Praise लायकान ब्रदर प्रेम म्हणून कितलो वावर तसो त्या देखून कितलो लोक थंयसर क्रिस्तांव जालो आनी देवाक पातयेवंक लागलो ह्या जागा वचून परवानगी नासली थंयसर लायकान वचोन मोगाच्या भावा भयणीनो आज इतली सुवार्थ परगड करतात संवसाराचे मुले आमले आनी
देवाचे सुवार्ते खातीर समर्पण केलें तांच्या जिवान. ह्या जावंक पुरो, धार्मीक जावंक पुरो, लायक जावंक पुरो, खंयच्याय हात वाचोवंक पुरो, ते खंयच्याय मेळान वचोवंक पुरो, खंयच्या पगड्यान वचोवंक पुरो, ती भाग्यवंतां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. तांचे उमेदीन आमी मुखार लोटली जायचे, आमी मुखार लोटली जायचे. भाग्यवंत कुसाची सांत तेरेजा बेंडिक्ता म्हणटा, असली बरी चरित्रां रचतात. बरी चरित्रां आसा ती आहात पळय, स्वार्थांत परगटूंक गेल्यात, थंयसर झुजतात, स्वार्थे खातीर कश्ट जातात, ती बरी चरित्रां रचतात. प्रेज द लॉर्ड. पूण स्वार्थां परगट करूंक थंयसर वसाजेस्त म्हूण ना. दिसपट्ट्या जिवितांत म्हज्या उतरांनी, म्हज्या करण्यांनी हांव स्वार्थ परगट करता न्हय, बरी चरित्रां हांव रचतां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून पाप साहेब म्हणटा, भाग्यवंतपण पवित्र सभेचे भोव आकर्षक मुखामळो, मोस्ट अट्रॅक्टिव्ह फेस पवित्र सभेचे. आमी भाग्यवंत जावची पवित्र सभेचे भोव आकर्षक मुखामळ जाता. मगाच्या भावा भयणीनो, हांगासर कातुरे पवित्र सभेच्या भायरी वेगळ्या संदर्भांनी पवित्रत्व क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक कुमकेचे जावंक आपल्या हाजरेची गुर्त उबें करता म्हणलें पावसांक उडास करता. देखून जुवां पाव दुसरो सांगता, रागात वारोवचे वरवीं सयत क्रिस्ता साक्ष जाल्ल्यो त्यो साक्षी जावं पुरो कातोलीक, ऑर्थोडॉक्स, आंग्लिकन, प्रोटेस्टंट कोणी जावयेत, सुवार्थे खातीर तांणी साक्षी जाल्यांक. जावं पुरो तो ओरिसांत तांकां वेणा भितर उलपायल्लें कोणाक, भुरग्यांक सांगाता. हां, ग्राम स्टेन पळया. त्या इराकांत, त्या इजिप्तांत त्यो कॉप्टी चर्च जावं पुरो कातोलीक न्हय, पूण कितल्या लोकांक ज्युशी मारलें. ते सांतीपण, तांचें सांतीपण तें जेजू साक्ष ती जाली. त्या धांवण वर्शे तें आसलें, धैर्यान ती साक्ष जाली. आज आमकां तसल्यो साक्ष जावं आपण जावंक पुरो. पूण दिसपट्ट्या जिवितांत इल्ली चडी सोस्तीकाय, इल्लो चडी वावर, इल्लो मिनतीचो वावर, इल्लो चडी सॅक्रिफीस, इल्लो चडी त्याग, इल्ले चडीत मागणें, हें पुरा भरसून, इल्ली चडी सेवा, हें पुरा भरसून आमकां आज आपयलां. देखून ही एक मालगड्यान देंवून आयिल्ली आस्त आमकां, इतलीं जाणां साक्षी आमकां आसात, आमी जावंक आसा. देखून सोमी आमकां आज आमकां आपयता पवित्र जावंक, ताच्यो साक्षी जावंक. देवाचें जिवीत थोड्यांक एका रितीन आनी हेर थोड्या आनीक रिती परगट जाता. हर एकल्यान आपल्या काळजांत देवान दवरल्यान त्या वैयक्तीक ध्यानाचो बऱ्यांतलो बरो वापर करचे खातीर ताणें आपल्या वाटे विशीं पारखोवणी करची भोव गरजेची. देखून आमकां पवित्रत्व दिला, इल्ली पारखोवणी आमकां करून डिसर्नमेंट आमच्या वाटेर आमी डिसर्नमेंट करूंक आसा, इल्ली पारखोवणी करूंक आसा. पवित्र सभेंत नवीक अत्मीक उमेद आमी भरूंक आसा, गरजेचें नवेंपण हाडूंक आसा. हाका आमकां थोडे फावटी स्त्री सांतिनी बऱ्यान मेळ्ळ्यो आमकां. स्त्री सांतिनीचीं नांवां थोडीं सांगया गे, स्त्री सांतिनीचीं नांवां थोडीं सांगया गे. कोण आसात? हां, सारिता, सांत मदर तेरेजा, सांत तेरेज आविलाची, सांत तेरेज लिजियाची, सांत सिस्टर अल्फोन्सा. पळया, मस्त जाणां आसा स्त्री सांतिन्यो. म्हळ्यार स्त्रियां मार्फत देव कितलें भाग्यवंतपण दिता. आमचे आवय कितले भाग्यवंत आसले पळया, आमकां ताणें कितलो त्याग केलो उडास काडा पळया. देखून आमी हे आमचें सगळें समर्पण करचें, आमचें विस्मीत करचें, उमेद दिवचें. भाग्यवंतपण जावचें म्हळ्यार आमचें तें एके तरेन विस्मीत आय आनी उमेद दिवचें आमकां जायचें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू, महिमा जेजू. पळया, आमी हर एकल्यान ससनातान येवजिल्लें देवाचें विशिश्ट येवजन तें आमी भाग्यवंत जावं. ससनातान आमकां ताणें येवजिलां, आमी भाग्यवंत जावं. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जेरेमिया प्रवादी अवस्वर पयलो अवस्वर 5वी वळ, पयलो अवस्वर 5वी वळ कितें आमकां सांगता.
कितें सांगता पळया तुका कुशव्या नाकारच्या आदी हांवें तुजी आवयच्या कुसव्यान तुका रचच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तुजी म्हाका वळख आसली आवयच्या कुशींत ती रसच्या आदी तूं जल्मोच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. किर्तन 130:9 आमकां सांगता न्ही थंयसर आमी कशें पळया म्हज्या आवयच्या गर्भांत गुटाण म्हजें अंतर्मन तुवें घडच्या आदी तूं आसुल्लय सोम्या तूं आसुल्लय. म्हजें अंतरंग तुवें घडलाय म्हजे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलाय. म्हज्या आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. बाप साहेब म्हणालो गई आमकां भाग्यवंत जाय. देखून पाद्र्याक गेलो हळड्याक गेलो आनी म्हणा लागलो आमकां आज भाग्यवंत जाय. लोक पिळी पिळी करून पळय लागलो आमकां आज भाग्यवंत जाय. लोक पळयता लोकांक विचारलें तुमकां समजोना गे काल समजना पाद्र्या पा आमकां भुरगीं जाय म्हणल्यार कळटा भाग्यवंत जाय म्हणल्यार कळना म्हणा लागलो गे. आमकां कुटुंबादारांक आमकां भुरगीं जाय म्हणल्यार कळटा भुरगीं जाय म्हूण मागता हांव पूण भाग्यवंत जाय कित्याक ती देवाची भुरगीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून आमी सर्वांक आपयलां. देखून आमचो पावसाहेब म्हणटा बिस्प याजाक धार्मीक मात जावची गरज ना मागण्यांत वेळ सारूंक मात्र विंगड आसचें म्हणून न्हय. जराल वावरांत पयस रावतात ती मात भाग्यवंत न्हय. भाग्यवंत म्हण चिंचे ती एक ताळणी म्हणटा तशें भाग्यवंत जाय जाल्यार जराल वावरांत पयस हांवें रावा जाय हांवें मागण्यांत तूं सगळो वेळ करची जाय हांवें तेंचो जाय जाय हेंचो ना ती एक ताळणी म्हणटा. खंयसर आमी आसांव थंय मोगान जियोंक आनी आमी करता ते हरियेकांत साक जावन जियोंक जेजू आमकां आपयता. आमकां आपोवणें मेळना तें भगवंतपणे आपोवणें समर्पीत जिवीत आपोवणें आमकां हरियेकल्याक आसा. तर संतोशान आमचें समर्पण आमी जियोन भाग्यवंत जावंक आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तूं काजारी की क्रिस्त पोवी सभेचो मोग करता तसो तुज्या दादल्या वा स्त्रियेचो मोग करून आनी जतन घेवन भाग्यवंत जा. क्रिस्तांचो पयसो मोग केलो तसो मोग कर आनी भाग्यवंत जा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. तुवें वावराडी गी कामेली गी भाव भयणीचे सेवेंत प्रामाणीकपणी वावर करून भाग्यवंत जा. प्रामाणीकपणी वावर करून भाग्यवंत जा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जल्म जातात वा आजो आजी गी जिवचो पाटलाव करचो कसो म्हूण सोंसणीकायेन ल्हानांक शिकोवन भाग्यवंत जा. सोंसणीकायेन ल्हानांक शिकोवन पळय आमकां भाग्यवंत कितल्यो कडे वांटो ह्यो पावसाळ्यांत थोडे दिल्यो एग्जाम्पल पळय आमी कशें भाग्यवंत जावी येत. आमी भाग्यवंत जा म्हणल्यार कुडले आमी कुडले आलतारी बसून आसून बसून आसचें म्हण न्ही सगळ्यो एडवर्सीच्या आपल्याक बसून आसचें 24 hours न्ही. आमच्या जिवितांत आमच्या वावरांत आमच्या सदां जिवितांत आमी तेंचो भाग्यवंतांक आपयलां. अधिकारार तूं आसाय की जराल बरेपणा खातीर वावरून आनी स्वताचो फायदो सांडून भाग्यवंत जा. सुरू हांवें वाचल्लें जुआं बाप्तिस्तान सांगिल्लें उतरां पळय जुलम करनाका आज तुका ताकायले परस चडीत वसूल करनाका तारायले परस चड हर एक पेल्याच्या बरेपणा खातीर वावर स्वताचो फायदो सोड आनी भाग्यवंत जा म्हणटा. वावर करना ड्युटीर आसच्यांक हर एकल्याक देखून भाग्यवंतपणे वाटेर तुजी बावतीज कृपा फळ दिता. तुजी बावतीज कृपा आसा ती दिल्ली ती निरंतर काम करता ती फळ दिता आनी आमकां हर एकल्याक एक राखून बडवो दिला. सगळ्यांक दिला गे आमकां ताची वळख काय ताचे लागीं उलयल्यात केदाळा तुमी हां उलयल्यात गे केदाळ राती गे दिसाक हां राखण बडव्या लागीं आमी उलयत आमच्या सांगात अंतस्करणांत आसा. अंतस्करणांत ताळो येता आमकां कान दिल्यार येता आनी तो आमकां सांगता इत्त वाट करेक्ट म्हणून कशें ताणें कशें राघवेलान हाका आपोवन येलें कोणा तोबियासाक ते आमकांय आपोवन व्हरता तो खऱ्या वाटेन देखून कितल्यो वाटो
आमकां दिल्या पळय भाग्यवन जावंक मांडावळी केल्यात देखून हर एक संगत देवाक उक्ती आसा हर एक संदर्भार ताचे अशी आमकां तो व्हरता देखून बरोवसो आमी सांडचो न्हय बरोवसो सोडचो न्हय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून आमी पवित्र आत्म्याचो आदार सोदूंक आसा जेवच्या कुर्साक पळोवंक पावस आमकां उलो दिता जेवच्या कुर्सायल्या क्रिस्ताचे दोळे लाय आनी म्हणून सोम्या हांव दुबळो पातकी हांवें थोडो चड बरो जायसो करचें अजाप तुवें आज करियेत हांवें एकले मनीस जालें मागणें हांवें दुबळो पातकी हांवें थोडो चड बरो जायसो करचें अजाप तुवें आज करियेत हर एकले आमी तेंच मागणें सोम्या कडेन आज करया आनी आमी भाग्यवन जावंक पेसाडया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड